अपडेट सद्याक अशा तरेन आसा की आमकां एक इन्फॉर्मेशन मेवली की सकाळी 6च्या सुमारास कलंगूट बागा ह्या रस्त्याचेर एक मेजर फॅटल एक्सिडंट जाला। हो जो मेजर फॅटल एक्सिडंट जाला हो जाला बिटवीन दोन एक्टिवा स्कूटरां मदीं। इन्फॉर्मेशन आमकां मेवली की दोन एक्टिवा स्कूटर घेवन आसात, हे डबल सीट आसले आनी कलंगूट बागा ह्या रस्त्याचेर जेन्ना ते पावले त्यांच्या भितर समोरासमोर टक्कर जाली आनी हो मेजर फॅटल एक्सिडंट जाला। ह्या हेतून एकलो भुरगो आसा हो जागीच मरण पावला। जो जागीच मरण पावला त्याचे नाव जावन आसा अनिल उग्रिजिया म्हणून। हो 25 ते 27 वर्साचो भुरगो रावपी कांदोलीम हांगासरलो आनी मूळ तो रावपी गुजरात हांगासरलो। ह्या एक्सिडंटान 3 जाण जे आसा हे सिरियसली क्रिटिकल कंडिशनान आसा। जो एकलो क्रिटिकल कंडिशनान आसा त्याचे नाव जावन आसा अरुण गुडाची म्हणून। हो रावपी गिरी हांगासरलो आनी मूळ तो रावपी राजस्थानचो। तर ह्या एक्सिडंटान आनी 2 जाण जे आसा हे क्रिटिकल कंडिशनान आसात। जो जागीच मरण पावला तेका पयली कांदोलीम PHC हेल्थ सेंटरान व्हेलो, त्याच्या उपरांत त्याची डेड बॉडी जी आसा ही सद्याक पोस्टमॉर्टम करपा खातीर GMCन धाडलेली आसा। तर त्याच प्रमाणे दुसरो जो भुरगो क्रिटिकल कंडिशनान आसा तेका रिफर केला GMCन। त्याच्या उपरांत आनीक 2 जाण जे सिरियसली इंजर्ड आसात पळय तांकां म्हापसा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान उपचारा खातीर व्हेले। मागीर त्याच्या उपरांत त्यांची ट्रिटमेंट करपा खातीर तांकां रिफर केला सद्याक GMCन। ही गजाल जेन्ना कलंगूट पुलिशेक कळटा, कलंगूट पुलिसांचो स्टाफ कलंगूट पुलीस स्टेशना वयले PSI स्नेहल मलिक व त्याच प्रमाणे कलंगूट पुलीस स्टेशना वयले हेड कॉन्स्टेबल जे आसा हे रविंद्रनाथ गावस हे रोखडेच घटनास्थळी पावले। त्यांच्यानी हो मेजर फॅटल एक्सिडंटाचो पंचनामा सद्याक केल्लो आसा आनी दोनूय गाडयो ज्यो आसा त्यांच्यानी पुलीस स्टेशनाचेर सद्याक व्हेल्लेल्यो आसा। ह्या एक्सिडंटान दोनूय गाडयो पूर्णपणे डॅमेज जाल्ले आमकां दिसण्याक येयल्या। तर एकलो जो आसा हो जागीच मरण पावला। 3 जाण जे आसात पळय त्यांची क्रिटिकल कंडिशनान आसा आनी त्यांची ट्रिटमेंट सद्याक GMCन चालू आसा। सो जितली इन्फॉर्मेशन आनी ह्या फॅटल एक्सिडंटा बद्दल आमकां फुडें मेळत रावतली, तितली इन्फॉर्मेशन आनी अपडेट जी आसा आमी सदांच तुमच्या समोर घेवन येत रावतले। पळयत राहा तुमी इन गोवा खातीर। हांव साई प्रसाद कुबडे, कलंगूटच्यान।